नमस्कार. हांव कार्मिना बार्बुजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या कोबरा पुत्राक कियोखात दिता. सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान घाल्लेलें पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बील घोटणेक दवरूंक ना म्हूण मुखेल मंत्री प्रमोद सावंतान शुक्रारा दीस विधीन सभेच्या वांगड्यांक कोडीत केलें. सभापती रमेश तवडकरान त्या आदीं ह्या बिला विशीं मत उकतावंक तें बील कायद्या खात्याच्या आदवोगाद जेरालाशी धाडलोलें. ह्या बिला विशीं कायद्याच्या खात्यान ज्यो सुचोवण्यो केल्यो त्यो मुखेलमंत्र्यान विधानसभे मुखार मांडलेल्यो. My view also that it does not pass the test of constitutionality. Okay. But they should have discussed it in the House. And the Chief Minister and the Law Minister should have told where it is unconstitutional. That should have been the right thing to do. Like there are a lot of unconstitutional bills also passed by the state legislature or the parliament. Like you can say the CAA, the farm laws. Farm laws, there is a dispute over whether the parliament has the competence to legislate on those laws. Because they are within the domain of the state legislature, agriculture. But the right thing is to discuss it in the House. Do you think such this was important kind of, or what? How do you see this bills out there? I somehow see that the state legislature cannot pass a law on nativity issues. Okay. Because making jobs for a region, jobs reserved for a state, is within the realm of Parliament. Pogo bill is a half-hearted attempt. Okay. It is a half-hearted attempt by some individuals who feel that they can rake up people's passion, especially the people of people who have stayed in Goa prior to liberation, that is 19 December to 1961. It is only to rake up their passions. Otherwise, there are some aspects which are okay, especially section 11 of that bill. One can give a thought to it in the sense that, communal land only for Pogo, maybe yes, it is okay, due. I have no issues there. But insofar as section 3A and 3B is concerned, it is highly objectionable. In fact, 3B is bad for the industry and 3A is impossible. Okay. Wherein they are asking for 100% government jobs for Pogo, that is minuscule of population of 4-5 lakh, let's say, or 6 lakh people. And all the schemes, government schemes, whatever schemes that they are given, only for Pogo. How can it be? तरी आता ऑनरेबल मेंबर उलयता की आपण इतली उल्लेख केले आणि कांय घालना म्हणून हांवें 4-5 रिमाइंडरूय धाडले. I had put in writing. I didn't speak in the assembly. I put in writing to the previous speakers. It was brought in last assembly also. I had brought it. Then because there was a fact that it was unconstitutional म्हणून मागीर कितें डिस्कशन जालें म्हणून मागीर स्पीकर म्हणून लागलो तें आसती म्हणून. But I am just telling you that I had also put it in the last term, this same bill. Yes, he can read it himself and then give it back to the sir. I will place it on the table of the House. Yes. Honorable CM has seen and तो पै सांगता पै unconstitutional खंय हा लॉ डिपार्टमेंट तेजे मनान येता पै ते उलयता लॉ मिनिस्टर ऑफ टेबल ऑफ द हाऊस घालता कित्याक हे बिल जावंक शकना स्पीकर सर. जालो न्ही स्पीकर सर ताका ऍड करता हांव. लॉ मिनिस्टरान सांगला ताका आर्टिकल 17, आर्टिकल 18 आणि आर्टिकल 19 हेज्या वेळी डिटेल्स काडला. म्हाका दिसता तेज्यो कॉपी बी ज्यो आसा पळय न्ही त्या सगळ्या मेंबरांक दिवच्यो म्हणजे ताका कित्याक पळय न्ही तें कळटलें. त्या खातीर आय एम प्लेसिंग ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस. बॅटिंग जालें काय ना हावसां येता कितें जाता पब्लीक कन्जम्पशना लागून उलोवप दॅट इज नॉट करेक्ट. आड्यान डिस्कशन कर म्हणप हें सारकें न्ही. तूं कित्याक उलयता हांव मुद्दम कित्याक उलयता कोणाक 10 वरांची थिंगा उलयता मेट्ट सुटा उलयता कितें उलयता उलोवप कितें कोणाचें उलोवप रिस्पेक्ट आहा कोणाक उलोवपाकू 10 जालीं 10 पण जोकर जालो आहा उलोवप कितें आनी आमी मोग रावताय कित्याक इलेक्शन आमी मोग रावताले आतां तोग रावपा नाय आमी तोग रावपा रेडी नाय आमी. प्रसाद पोलची फॉर हेरल्ड टीव्ही. TCP विश्वजीत राणेन
16B केशीक उंचल्या कोर्टान आव्हान केला म्हूण कोडीत केली. पूण उदरगत ही सदांच चलपी रीत देखून जे कायदे सुरू केल्यात ते थांबोवंक जायनात म्हूण ताणें सांगलें. गोंयचे उदरगती खातीर कायदे चोत्रायन वापरपाचे पडटात अशें ताणें फुडें सांगलें. रानाचे उदरगती विशीं उलोवन खूब वावर करपाचो उरला अशें सांगून दिल्लीन केंद्र मंत्र्याक भेटूंक आनी फुडें वचूंक ताचे कडेन भासाभास करूंक आपूण वेळ सोदता म्हूण ताणें सांगलें. There's nothing to discuss. Ultimately, you have to understand, you got a private forest issue, you have several issues, so many things, somebody going here, somebody going there, but overall you need to see what is in the interest of Goa. See, any kind of clause, any kind of law you break, everything, development cannot stop. Tomorrow you want to build a house and you are not able to build. Somewhere, some rules were made 10 years back. 10 years is a decade. Development is an ongoing process and it has to be very judicious. Whatever power you have, it has to be very judiciously used. And I feel that you have to look at the growth of Goa. You need to get consultants on board. You cannot stop. Tomorrow you want to build a house and you are not able to build. Somewhere, some rules were made 10 years back. 10 years is a decade. Development is an ongoing process and it has to be very judicious. Whatever power you have, it has to be very judiciously used. And I feel that you have to look at the growth of Goa. You need to get consultants on board. You have to onboard people, and not only one consultant. You can have 5-6 consultants who you can onboard. That I talk from the point of view of the department. The PDAs have their own framework. They will do what they need to do. But I am having a meeting with all the chairmen. I also am seeking time in Delhi with all our respective union ministers pertaining to my portfolio, so to see what is in their mind, what do they have, what are the ways we can move forward. Like we were talking of a safari park here in Goa, getting a corporate investment, or what is the methodology that I can get in and upgrade. Bondla is outlived this time, and I cannot be even boasting of a zoo in the state of Goa with the type of situation we are in today. Apart from the camping sites, other things, getting cycling tracks, and I was telling the municipalities also start encouraging cycling tracks, elevated cycling tracks, walkways. These are all important. People's lifestyle, people have a different kind of a thing, so people, ultimately what we are here to change, people want to have a good quality of life, so we need to see that we are going to provide it to the urban infrastructure within limitations of what we have. I am not promising the moon, but whatever we have, how we are able to judiciously use and take it forward, that's the only way. And I secondly issue the Putra and already Barela, आणि हांव विनंती मुख्यमंत्रीक सेपरेटली मेळोन विनंती करतलो की ते तुमी GSIDC थ्रू मातशें घेवचे, कित्याक भुरग्यांक आनी ना भुरगे वयतले खंय शिकपाक. जर बिल्डींग हांवें ऑलरेडी हांवें ते प्रपोज तेन्ना केल्ली, आमचे जेन्ना बाकीचे प्रोजेक्ट्स चालू आशिल्ले ते. पूण कितें आशिल्लें तेन्नाच आमी 100 कोटी आमी वाळपय म्युनिसिपालिटीनूच मोडल्या, 100 कोटीचे वयर तेन्ना. आतां फक्त ते स्कूल हायर सेकंडरीचो विशय एक उरला, तो घेवन इंटिग्रेटेड ग्रावंड कॉम्प्लेक्स बी ते सगळें केल्यार म्हाका दिसता ते बरें जातलें. पण मुख्यमंत्री कडेन मेळोन चर्चा करतलो. ते वेगळे असेंब्ली आसली म्हणून हांवें डिस्टर्ब करूंक ना. Prasad Polji and Clinton D'Souza for Herald TV. ट्युरिझम आनी IT हे दोनूय राज्याचे पाठीकोडे अशें ट्युरिझमाचो मंत्री रोहन कांतेन म्हणलें. सोंपेपणी धंदो करूंक आनी येणावळीची खात्री करूंक नवी बदलपां सुरू करपाची ताणें गरज उक्तायली. आदल्या बिलांनी नवेपण हाडून सरकार नवी बदलपां हाडूंक येवजिता आनी ट्युरिझमाच्या धंद्या खातीर कायद्याचे फासके भितर रावन ती हिंवावळ्या अधिवेशना वेळार कोत्तले म्हूण ताणें सांगलें. which are interested. Tourism and IT have become the backbone for the state, and ताजे खातीर reforms हाडप, ease of doing business करप and ensure that revenue happens and we plan proper for revenue and employment. ह्या तारीख म्हज्या खातीर जे डिमांडा खातीर जे विशय आशिल्ले ते मांडप आनी म्हाका दिसता रिफॉर्म जे हाडपाक जाय ते बिलाच्या माध्यमांतल्यान हाडप. The old bills which needed tuning in the first phase we have done. The major one will come in this maybe in the winter session, where we are trying to reform and get a legislative framework for the whole tourism trade itself. So tourism act to येतलो जातूंतल्यान एक पूर्ण तरेन आमकां एक टुरिजमा खातीर एज अ इंडस्ट्री एक रोड मॅप मेळटलो टू एन्श्योर दॅट वी आर एबल टू हॅव थिंग्स इन रायट वे परफॉर्म, ensure that revenue leakage is reduced, illegality is reduced, and थोडे कोणो जो जाय पडटा टुरिजमाक तो दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसता. सर आज 2 बिलां पास केल्या असेंब्लीन, गोवा ट्युरिस्ट प्रोटेक्शन एक बिल आणि दुसरें रजिस्ट्रेशन. एक टुरिजमाचो ट्रेड आहे तो मेंटेनन्स आनी हे जे आसा जे आमचे सगळे जाग्यांचेर एक केल्ले आसा ते प्रोटेक्ट करप ताजेर इम्पॉर्टंट आसा. ते प्रोटेक्ट करपा खातीर जे डिक्रिमिनलायझेशन आशिल्लें ते डिक्रिमिनलायझेशन काडलां. म्हणजे जो IPC विल कंटिन्यू
एज अ नॉर्मल थिंग. पॅरलली हो आसताना तो डिक्रिमिनलायझेट काडला आनी फायन आसा ती कमी आशिल्ली ती मातशी वाडयल्ली आसा. दुसरो जो आसा तो टुरिझम ट्रेड एक्ट 1982 तो मेन एक्टाच्या अंडर मेन अमेंडमेंट जे आसा जे लोकांचे खुबशे आयिल्ले पेपरान सुद्दां खूब घेतले. इलिगॅलिटी हॉटेल्स चल्ल्या, स्मॉल हॉटेल ओनर्स एसोसिएशन 11,500 रूम इलिगल आसा, अशे कितलेशेच सद्या गजाल्यो चल्ल्या. आय थिंक वी नीडेड टू पुट दीस इन प्लेस. सो त्या एक्टा प्रमाणे आतां आमी जो अमेंड केला सेक्शन 22 तातूंत आमी क्लियर बरयल्लें आसा की सगळ्या आमी हॉटेलवाल्यांक एक वाटेन वी हॅव कंप्लिटेड द प्रोसिजर where reduction of paperwork is done and the ease of doing business की सादेच्या सादेपणान ऑनलायन सेवा घे, कमीचे पेपर घाल आनी तूं तुजी रजिस्ट्रेशन करून काड. ही एक बाजू दिल्या. पूण रजिस्ट्रेशन केली ना जाल्यार दुसऱ्या बाजून ताका पेनलायज करचो आनी हेफ्टी फायन घालप आनी एक्ट अगेन्स्ट देम बाय एन्श्युअरिंग दॅट वी हॅव द टीथ दॅट इज बीन डन बाय दिस एक्ट. ह्या कायद्यांतल्यान आमची जी प्रिस्क्रायब ऑथॉरिटी आसतली जी गव्हर्मेंट नोटिफाय करतली त्या माध्यमांतल्यान वी वील एन्श्युअर दॅट एक्शन वील बी टेकन. डिसकनेक्शन ऑफ वॉटर इलेक्ट्रिसिटी करची पडटा आनी फायन अप टू 10 lakhs रुपीज हे ताजेर केल्लें आसा. सो एक वाटेन आमी सगळ्या हॉटेलवाल्यांक सांगता की लिगल फ्रेमान यात, तुमी तुमचे एक्ट लिगली करात, केली ना जाल्यार कायद्या प्रमाणे एक्शन तयार जाता. Prasad Polchi and Clinton D'Souza for Herald TV. केंद्र मंत्री स्मृती इराणी यांच्या आसागांवचे कानावळी कायद्या आड वचून एक्सायज लायसन्स दिला ताची सारकी आनी नितीन चौकशी जावंक केंद्र मंत्री स्मृती इराणीन राजिनामो दिवचो म्हूण काँग्रेस पक्षान मागणी केल्या. दुसरे वाटेन गोंयच्या TMCन एकेशी विशीं कोलायेन चौकशी करची म्हूण मागला आनी मुखेल मंत्री प्रमोद सावंतान सोत कितें तें स्पष्ट सांगचें म्हणलां. बेटी को शो कॉज नोटिस दिया गया और अपने हाथ में 2 कागजात दिखाए. मैं आज पूछना चाहती हूं उन कागजों में मेरी बेटी का नाम कहां है. जयराम रमेश ने कहा कि वो RTI के आधार पर मेरी बेटी पर जो 18 साल की है, राजनीति में नहीं है, कॉलेज की स्टूडेंट है, RTI के आधार पर वो मेरी बेटी पर आरोप मढ़ रहे हैं. मैं जयराम रमेश से पूछना चाहती हूं कि क्या RTI की उस एप्लीकेशन में मेरी बेटी का नाम है? क्या उसके जवाब में मेरी बेटी का नाम है? कांग्रेस के प्रवक्ताओं ने कटाक्ष करते हुए, हंसते हुए ये कहा कि मैं सोनिया और राहुल के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हूं. हां, करती हूं, करती रहूंगी. Jairam Ramesh said that he's taking a position on the basis of an RTI application. My question is, where does the RTI application name my daughter? The allegation that my daughter runs an illegal bar is malicious with the intent not only to assassinate her character but also to politically malign me. It is done at the directions, as was obviously stated by Pawan Kheda, of the Congress leadership, namely the Gandhi family, because I had the audacity to hold a press conference and question Sonia Gandhi and Rahul Gandhi for the 5,000 crore loot of the Indian treasury. Send Rahul Gandhi back to fight the Lok Sabha election in 2024 from Amethi and he will lose again. That is my promise as a BJP worker and as a mother to that 18-year-old child. I will see them in the court of law. म्हणतात थंय हे सॉर्ट ऑफ रेस्टॉरंट म्हटले आता आम्ही हे रेस्टॉरंट स्मृती इराणीच्या फॅमिली मेंबराचे जे तुम्ही आता आयकले आणि तातूंतल्यान सगळ्यात महत्वाची गोष्ट म्हणटा ती तिचे फॅमिली मेंबर म्हणटा की गोंय म्हणटा ते एक टुरिस्ट डेस्टिनेशन अँड एंटायर कंट्री आणि ती म्हणटा की हांगा लोकल क्युझिन जे आसा ते खूप मेळटा पण इंटरनॅशनल क्युझिन हाडपाक जाय. वेरेज आमचो सरकार आमचो मुख्यमंत्री म्हणटा स्वयंपूर्ण गोंय करूया आमची संस्कृती वाचोवन दवरुया. काल जे डिबेट जालो सांजचो लेट नाईट जातून ताणें सांगलें की गोंयकारांक कशें वाचोवपाचें गोंयकारांची आमचे जो कल्चर आणि हेरिटेज कशी वाचोवपाची आमकां खबर आहा. हाजे वयल्यान सिद्ध जाता अरे गोंयकार म्हणटा तो
टुरिस्ट म्हणटा तो गोंयान कित्याक येता गोंयची हेरिटेज आनी कल्चर पळोवपाक इंटरनॅशनल फूड खावपाक जर तर गोंयान येवपाची गरज ना ते बॉम्बे मेळटा दिल्ली मेळटा बेंगलोरू मेळटा आनी भायरूय गेल्यार मेळटा अरे टुरिस्ट म्हणटा तो गोंयान येता गोंयचे कल्चर गोंयचे जेवण आनी हांगाची संस्कृती पळोवपाक सो हे करपाक कितें सोदता गोंयान जो हेल्थ मिनिस्टर आसा तो ऑन रिकॉर्ड आशिल्लो आनी ताणें एक प्रेस कॉन्फरन्सान सांगिल्लें की आसगांव पळयात कशें काबार जाले आसगांव म्हणटे दिल्लीकारांक विकले आसगांव भायल्या लोकांक विकले एक्झॅक्टली हे पळय तुझे मिनिस्टर तुझे युनियन मिनिस्टरांनी ते जागे घेतिल्ले आसा त्या आधार कार्डाचो एड्रेस आसा बॉम्बे विले पार्ले ईस्ट तो म्हणटा पुलीस रिपोर्ट की हो मनीस विले पार्ले ईस्टान रावता आणि गोंयान रावना व्हेरी इम्पॉर्टंट पुलीस रिपोर्ट एक्साइज डिपार्टमेंट स्टील निग्लेक्ट्स दिस पुलीस रिपोर्ट आणि ताका एक्साइज लायसन्स दिता दोन सेपरेट दिता एक्साइज लायसन्स एक फॉर इंटरनॅशनल लिकर आणि एक फॉर इंडियन मेड लिकर एक फॉरेन लिकर आणि एक इंडियन मेड लिकराक ताका लायसन्स दिता एक्साइज लायसन्स सो वायलेशन पहिले म्हणटा ते एक रेस्टॉरंट नासतना लिकर लायसन्स दिले दुसरे जो मनीस गोंयान नाच पुलीस रिपोर्ट सेज ताका तुम्ही लिकर लायसन्स दिता तिसरे सॉरी एक जाले आमचे गोंयान रावना दुसरे पुलीस रिपोर्टान क्लियर आसा एक्साइज डिपार्टमेंट नोटरायज करना आसतना एक प्लेन स्टॅम्प पेपराचेर एफिडेविट घेता आणि लायसन्स इश्यू करता आता मजा व्हिडिओ तुम्ही पळयलो की ते इंटरनॅशनल फूड सर्व करता म्हणून आता दुर्दैवान कितें जाता बाबडो तो मनीस जो आसा पळय तो 15 मे 2021 बाबड्याचे ही इज नो मोर इन दिस आय मीन ही डायज ऑन 17 मे 2021 वो मनीस बाबडो मरता ही ताची डेथ सर्टिफिकेट फ्रॉम म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ ग्रेटर मुंबई ईस्ट वॉर्ड ही ताची डेथ सर्टिफिकेट आता मजा पळया फुडली 22 जून 2022 भूत येता ताचे गोंयान जशे आमचे युरी बाबान सांगिल्ले घोस्ट एअरपोर्ट याद जाता असेल तुमकां जे हे सरकार पळय घोस्ट एअरपोर्ट जे 56 घोस्ट एअरपोर्ट जे ह्या देशान झाले तसे ह्या मनशाचो घोस्ट कित्याक तो 21 मे 2021 बाबडो गेलो 22 जून 2022 ताचे भूत गोंयान येता पळय हे भूत आणि ताचे भूत येता आणि साइन करता ताच्या बिएफआर एक्साइज डिपार्टमेंटाक रिन्युअल लायसन मागता केदी व्हडली फ्रॉड ती पळया सरकारान हाचेर क्लियर येवचें पडटलें प्रसाद पोलजी फॉर हेराल्ड टीव्ही सोनवारा दीस सकाळीं म्हापशां गिरी तार जंक्शन सर्वीस रोड अकस्मात भितर गेलो आनी रस्त्यान येवपी वचपी येरादारी मुखार भिरांत उबी केली एक घडणे उपरांत तो रस्तो येरादारीक बंद केलो हांव आतां सर्वीस रोड आहा गिरी सर्वीस रोड तो ग्रीन पार्का कडेन गेलो आहा तो पणजे म्हापशा वचपाक आतां हांगासर कितें जालां तें पळयात तुमकां दिसता तुमकां आतां हो रोड आतां जो सर्वीस रोड आहा तो कोलॅप्स जाल्लो आहा सगळो भितर गेल्लो आहा आतां हें आमचें डेव्हलपमेंट गव्हर्मेंटाचें आतां हे हायवे रोड आहा तो सर्वीस रोड हायवे रोड तशें कोलवाळे आतां अर्दे सकयल गेलो आहा एक तेजे पयलीं एक वर्सा पयलीं पेडण्या पडशा म्हणून थंयसर रोड गेलो व्होंवन तशें आतां हांगा व्होंवंक वचूंक लागले 5 दीस पयलीं येवपीक एक हायवे रोड बांदलो ओपनिंग जालें हायवे रोडाचेर त्या रोडाचेर काल आमी पळयला व्हिडिओ तो रोड होच जाल्लो आहा तशें आतां आमच्या गोंयानूय जावंक लागलें आतां हे म्हापशान जाल्लें आहा कितें म्हणजे हे आतां आमकां हे कॉन्ट्रॅक्टराक गव्हर्मेंट कितें करतले जावं नको आतां सांगता आमी अशें करतले तो हें करतले आतां हे कॉन्ट्रॅक्टराक कितें करतले तुमी आतां तें पळोवंक जाय आमकां आतां कितें हें जर आतां तें कोण पडलो भितर जाल्यार कितें राती जालेलें रातचें जाल्यार हांगासर कोण टू व्हिलरवालो बी पळोवंक शकता कळतो ना भितर आहा म्हणटा कितें इतलें डेंजरस आहा आतां कोण सांगतलो आमकां आमी येयले तेन्ना की हांगासर एक बस म्हणटा फुडें येयलेली त्या फुडें एक स्कुटरार लागलो तेणी म्हणटा पळयलें तेणी म्हणटा ती बस स्टॉप केलेली ती बसी भितर पडपाची इतलें डेंजरस जाल्लेलें आहा म्हाजें नांव समीर नायक आयज आमी हांगासर आसा गिरी हायवेचेर आमच्या तर हांगासर येदो व्हडलो खड्डो पडला भितर हितून सारकें क्लियर कळटा की रस्त्याक क्वॉलिटी मटेरियल कांयच ना तें कोणूय सांगूंक शकता तुका आनी भितर कोणाचो जीव वचूंक शकता भितर म्हणजे हेजे वयल्यान जेणी चिंतपाचें लोकांनी की बाबा हे कळे रस्ते करता पळय ते मातशे रस्त्याक मातशी क्वॉलिटी आनी लोकांचें तेंच्यांनी चिंतपाचें आनी बरे रस्ते करचे हे गव्हर्मेंटाक हांव मातशें मागता A story by Prakash Gadekar and Shagun Gowde for Herald TV.
गोंयचे विधानसभेचें ऑडिव्हेशन शुक्रारा दीस रातीक सोंपली. या 10 दिसांच्या ऑडिव्हेशनान सरकारान आसलेले आमदारां आनी विरोधी पक्षाच्या आमदारां मदें साबार विशयांचेर बरी स्कोर भासाभास जालोली पळोवंक आयकूंक मेळ्ळी. ह्या ऑडिव्हेशना विशीं टीम हेराल्ड टीव्ही साबार आमदारां कडेन उलयली. फुडें पळयात. एडजस्ट जाले आनी आतां तांकां अनेक गजाली आमी तांकां सांगपाचो प्रयत्न केलो की खंय चुकता खंय आसा. हांव केन्ना केन्ना म्हज्या फॉयरांक आपोवन तांकां सांगपाचो प्रयत्न केलो. एका टायमार तुमी केन्ना ट्रेनिंगूय दवरलेलें पुलीस थोडे येवंक नाशिल्लें तरी पूण हांव तरी सुद्दां एक नवीन आमदार आसले कारणान जसं म्हजी जबाबदारी आसा तांच्या बाबतींत तांणी तांचो परफॉर्मन्स बरो जावपाक जाय आनी खंयचे खंय वचपाक जाय. तातूंतले कांय जाण जे आसा न्ही खूब बरे आशिल्ले. लास्ट डे आमकां निमणे दिसा चान्स पडलो वयर बसपाक. खरें बरें दिसलें. पयले फावटी आमकां इतले व्हडले पोजिशनाचेर आमकां ही संदी दिल्ली आसा हावसान. आमी सांगला तशें उडो पूर्ण जस्टीस आमच्या मेंबरांक दितले म्हणून. इट्स अ बीग ऑनर फॉर मी. डेफिनेटली नेक्स्ट सेशन खंय कारणाक आमकां हे कट करचे पडले सेशन टू ओनली 10 days. होपिंग फॉर द विंटर सेशन टू बी द रेग्युलर टायम फ्रेम ऑफ 2 weeks. Normally it's 2 weeks. So let's see how things go. Next time hoping for a regular session. खातीर म्हाका दिसना की आमी इनफॅक्ट ऑपोजिशन हॅज परफॉर्म मच मोर देन वॉट एक्चुअली वी थॉट ऑफ डुईंग. वी हॅव परफॉर्म वेल एज अ ऑपोजिशन. म्हाका दिसता काँग्रेसान भरपूर पॉयंट्स रेज केले आनी टू सम एक्सटेंट गव्हर्मेंट हॅज ट्रायड टू गिव दी आन्सर्स बट वी आर नॉट एक्चुली सॅटिस्फायड. कित्याक 25 दिसाचें सेशन 10 दिसान कटेल केलें. कित्याक जायत प्रश्न आशिल्ले आमगेले नेक्स्ट विका बीन ते आतां आमकां तेजे आन्सर मेळटले वो ना मेळटले ते आमकां खबर ना. बट गव्हर्मेंट हॅज डिसायडेड वी हॅव टू अबायड टू दॅट. बट डेफिनेटली वेन द न्यू सेशन कम्स आमगे ओले ते प्रश्न घातले. All the issues have been discussed. People have spoken what they have to speak. It's always good to have a two-way channel. People also bring suggestions. Sometimes we in the government also tend to forget. Like today, Vijay mentioned certain things on. It's always good. Somebody else says something. It's always good to learn. I have today morning only made a statement that we have to work hand in hand for all the projects and take it forward. Yeah, it was the first session and म्हाका दिसता it was good. कटेल केले 10 दिसाचे 25 दिसा आसले 10 दीस केले. बट एज एन ऑपोजिशन आय थिंक वी वर व्हेरी लोकल and we raised issues that we could have whatever was in our jurisdiction, we raised it. So we are expecting that the government takes action on various issues that we raised. And for me it is first time, but I feel that several other members also, they raised important issues in the interest of Goa and Goans. So everyone were vocal. Time पावला सर तुमका सारखे मानपाक. Time it was actually curtailed. 25 दिसा आला ना रे 10 दिसान किती जाता. Definitely, but we will continue our voice, continue to be the voice. नेक्स्ट टायम कसो सब्जेक्ट काडप नाल्यार सब्जेक्ट कसो म्हणजे शिकोवन येवप आनी खंयच्या इम्पॉर्टन्साचो काडप. म्हणजे कशें आसता एज अ MLA म्हणून आसता ताका 2 गोश्टी आसता. एक तुजी कॉन्स्टिट्युन्सी आसता आनी यू हॅव टू लूक एट द गोवा. सो 2 पॉयंट आसता. 2 पॉयंटाचेर कसो काडप हांगा जो मेन कशें आसता हांगा इशू कित्याक काडप आसता तर त्याच्या मुळे आमचे जे लोकांचे जे प्रॉब्लेम आसतात ते बेगीन सॉल्व जावपाक जाय. खुबशे टायम अशे प्रॉब्लेम आसता आमकां ते भासाभास डिबेट करपाक मेळना. सो इट वॉज रियली गुड एक्सपिरियन्स. वेगळे वेगळे विशयाची चर्चेन हाडून तातूंत गोंयकारांक कितें बरें दिवपाक शकता हे 10 दिसाच्या अधिवेशनान भितर आमी आज द बेस्ट दिवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. विरोधकांचे विशय जे आशिल्ले आमी लोकशाहीन वावरतात आनी प्रत्येकाक अधिकार आसता आपलें मत मांडपा खातीर. आनी तद नंतर सविस्तर चर्चा जाली नंतर गोंयकारांक कितें जाय आनी एक्च्युअल गोश्टी काही गोष्टी लोकांपर्यंत पावप हेच ह्या अधिवेशनाची उद्देश आसा. जो खर्च जो आमी संबंध येणारे 1 वर्स आमी जे करतले त्या संदर्भान लेखाजोखा जो आसा तोय लोकांपर्यंत कशें आमी कामां घेतले कशें आमी काही गोष्टी पयशे मोडटले हेजो सगळो खर्च ह्या अधिवेशना भितर कशें मांडपाक सगळ्यो काही गोष्टी आज डिस्कशन जाल्लें आसा. गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान ताजेर आज सप्लिमेंटरी बजेटूय मांडिल्लें आसा. Prasad Polchi and Clinton D'Souza for Herald TV. नुस्तें मारपाचो काळ सुरू जावचे पयलीं बाणावलीच्या परंपरीक नुस्तेकारांक ताच्या नुस्त्याच्या बोटीक आनी झाडाक आशिर्वाद फावो जालो देखून ताचे खातीर हो दीस व्हड उमेदीचो थारलो. हाच्या उपरांत
स्टॉलाचे दोनी बेकायद्यान नुस्तें मारप कोत्तात ते ह्या वर्साक बंद करचे म्हूण बाणावलेच्या रापणकाराचो एकवट पंगडान नुस्त्याच्या खात्याक विनंती केली. त्या प्रमाणे गव्हर्मेंटा ऑगस्टा 1 तारखेक आमच्यान भायर वचपा जाता, पूण पयलीं आमगे फिशरी मिनिस्टर आहा तांकां सांगून आमी 5 दीस बेगीन वयताले. सो काल असेंब्ली जाता आसतना फिशरी मिनिस्टरान ऑर्डर दीन आमगे कांसाली लोकां थोड्यांक 2 भितर उडयल्ले. आतां तेमी आयको रिलीज जाल्याय. सो आमकां न्यूज कांय मेळना. सद्या आमकां न्यूज कांय मेळना. आतां आमी रावताय न्यूजाक. पूण 5 दीस मुखार वचपा आमकां पूण कायदो आसलेलो तोंडान हांव बरयलो न्ही 5 दीस बेगीन वचपाचें, कित्याक आमगे धाकट्यो माती त्यो. आमकां verbally assurance केल्ले 5 दीस तुमी भायर सरा. ती आमकां डेट पडटा 27th. हे नुस्त्या चड येयलो कोडे आहा म्हूण कांसालचे पण पोर्चुगीज पासपोर्ट विकून येयलो कोडे ते 2 म्हूण फिशींग कोताय. आनी हे 2 म्हूण फिशींग करून और वचपोरचे कोण काम कोताय आनी पोट कोताय तांकां सारके त्रास जाताय. तेंगे मिटींग जाल्या आनी हांवें तांकां रिप्लाय दिल्लो खबर तर एक्शन आहा तें सारकें घेवचें आनी तांकां बॅन जाल्यार बॅन करचें. तांगे 5 जाल्यार 5 वर्षो ते वर्सां त्रास कोताय आनी आमकां त्रास जाताय. आम 27 सावन भायर येतले आनी आम सरकाराच्या कायद्या प्रमाणे गव्हर्मेंट ऑफ गोवा एश्योर केलें ते प्रमाणे फिशींग करतले. आमगे लॉन केलें जाल्यार तेंगले लॉन करपाचें. LED बुल ट्रॉलिंग सगळें बॅन जावपाचें. Is Aditya Bidre for Herald TV. द्रौपदी मुर्मू देशाची नवी राष्ट्रपती म्हूण वेंचून येतूच बीजेपीच्या गोंयच्या फांत्यान पणजे चोयतांचो समारोप घडोवन हाडलो. ह्या खोशेच्या दोबाज्यान खुबश्या जाणांनी उमेदीन भाग घेतलो आनी ह्या वेळार हेर कार्यावळी सांगाता गितांचे गावप आनी नाचप लेगीत पळोवंक मेळ्ळें. आमची राष्ट्रपती पदाची उमेदवार श्रीमती द्रौपदी मुर्मूजी हांचो एक ऐतिहासीक राष्ट्रपती पदाच्या निवडणुकीक विजय जाल्लो आसा. 64% मतदान घेवन ते विजयी जाल्ले आसात आनी ताका लागून एक सेलेब्रेशन सगळ्या वेगवेगळ्या मतदारसंघा भितर कालूय सेलेब्रेशन जालें. आज आमी आमच्या प्रदेश कार्यालया सकयल सगळे आमचे पार्टीचे वेगवेगळे कार्यकर्ते हांगा आसात आनी सगळेच जाण उमेदीन आज हांगा सगळे सेलेब्रेट करपाक हांगा जमलेले आसात. आमचे संधी दिली आणि तशेंच मतदान करता आसतना आमच्या 25 मतांनी आमकां 3 मतां जोडले. ताचोय हांव खूब खूब आभार व्यक्त करता. आमी पळयता आतां पर्यंतच्या सगळ्या राष्ट्रपती पदांचो निवडणूक ब्रेक करता आसतना 64% वोटींग मेळोन निवडून येवप हो इतिहास आसा आनी तो इतिहास भारतीय जनता पार्टीन घडयल्लो आसा. Story by Shagun Gowde for Herald TV. वागातोर पॅरीस यूथ स्पोर्ट्स क्लबान घडोवन हाडलेल्या 22nd वागातोर सॉकर टोर्नामेंट 2022 खेळाच्या क्वॉर्टर फायनल खेळांत ABC स्पोर्ट्स क्लबान कलांगूट एसोसिएशनाक 4-1 गोलान हारयलो. हो खेळ ओझरान वागातोर पॅरीस यूथ स्पोर्ट्स क्लबाच्या मैदानात जालो. कलांगूट एसोसिएशनान नामरेश कुंडीकाराच्या पासाचो आदार घेवन 9व्या मिनटाक संजय वेंगुर्लेकारा उदेशी सुरवातीचो गोल मारलो. Ignacio Renora for Herald TV. अंतरराष्ट्रीय मोडाक आनी एका गोंयकारान गोंयचो अभिमान वाडयलो. हालींच सोणवाराच्या पावंड्यार गोंयकार तरणाटो मॅक फेर्नांडिसान स्विंडन UK जालोल्या बॉडी बिल्डिंग चॅम्पियनशिपांत भाग घेवन 3रो जागो मेळयलो. Macbeth Fernandez. Guys, you just want to step a little bit forward, you're in the dog. Yes, sir. There you go. A small message I need to give all the youngsters. Please, you come on the stage, do a performance. I will always be there with you. If you need my help, just give me a shout. I will always there for you guys. Thank you so much. Thank you. Story by Shagun Gowde for Herald TV.
आयच्या कोबरापुत्रान इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात. आदिवस.